खूप वर्सां आशिल्ली हाडपाचे पूण आमचे हे मतदारसंघाचे कोण फुडें वचनासलो हांवें मागीर गोवडाचे जे आमचो तेन्नाचो पंच आशिल्लो आतां गोवड फार्मर्स क्लबाचो प्रेसिडेंट तेजे वांगड्याक रिक्वेस्ट केली की खंय तरी ते मशीन हाडपाक जाय सरकार फक्त 50% सबसिडी दिता मशिनाक आनी 50% तेजे बोळशांत घालपाक जाय हे मशिनाचो कॉस्ट म्हाका दिसता ऑलमोस्ट. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. खूप वर्सां आशिल्ली हाडपाचे पूण आमचे हे मतदारसंघाचे कोण फुडें वचनासलो हांवें मागीर गोवडाचे जे आमचो तेन्नाचो पंच आशिल्लो आतां गोवड फार्मर्स क्लबाचो प्रेसिडेंट तेजे वांगड्याक रिक्वेस्ट केली की खंय तरी ते मशीन हाडपाक जाय सरकार फक्त 50% सबसिडी दिता मशिनाक आनी 50% तेजे बोळशांत घालपाक जाय हे मशिनाचो कॉस्ट म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 28 लाख 28 लाख रुपये मशिनां पडटा आनी 28 लाखाचे 14 लाख तेंका घालूंक पडटले आनी 14 लाख मागीर गव्हर्नमेंट दिता सो तेणी एकठांय जावन तेंका रिक्वेस्ट केले आनी तेंका बँकाचो लोन मेळपाक जायलो आनी 28 लाखाचे मशीन तेणी घेतले आनी हे करता तेन्ना प्रश्न येयलो की पयशे कोण दितलो कशें आमी हाडटले आनी खूब प्रयत्न केलो की कोण तरी फुडें येवपाक जाय लास्टाक गोवड फार्मर्स क्लब एकठांय जावन रजिस्टर करून किशोर सांगले भशेन आज ते आमचे मशीन हांगा पावले आसा आनी म्हाका बरें दिसता की तुमी सगळीं हांगा येयल्लीं आसा हांव पळयता की इलेक्शन जालें इलेक्शनाची थोडे दीस येता तेन्ना कोण तरी मशिनां जाता फुकट आनी मागीर इलेक्शन जातरी कोण दिना हे म्हयणे जायना तेका लागून हांवें डिसायड केलें की तुमकां परमनंट मशीन आमचे केपें तालुक्याक एक मशीन आसपाक जाय हांवें म्हाका दिसता खूब फावटी किशोर सांगला बाकीचे फार्मर आसा तीय सांगतले सिद्धार्थ बाबा सांगतलो की आमकां हार्वेस्टिंग मशीन टायमार नासलें आमकां पांयां पडपाक पडटाले कोण हांगाचे कुट्टोरीचे कोणाचे हाडपाक आनी ते व्हडले भाव घातले पूण आज सरकारान आमचे केपें तालुका हे मशीन दिले हांव सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा आनी स्पेशली देव बरें करूं म्हणटा फार्मर्स क्लब जो गोवळाचो आहा तेंकां तेणी धाकच केली घेवपाक आनी आज हे आयिल्ले हेल्प केलें तें मशीन घेवपाक पूण कोणे तरी फुडाकार घेवपाक जाय पूण तेणे फुडाकार घेतलो तेंचें म्हणटा आनी म्हाका खात्री आहा की तो परमनंट हे सारके लोकांक पावपाचें काम करतलो आतां हितून भितर आमदार सदांच फार्मर्स किशोर बाब म्हणटा आमचो श्रीराम बाब म्हणटा सरपंच म्हणटा बाकीचे सगळे म्हणटा की तुमी शेतकारांक हांवें सपोर्ट करपाक जाय हांव सगळी गोश्टी करता खंय तरी चवथीक येता क्रिसमसाक येता ईदाक येता भुरग्यांक घडोवंक येता फार्मरांक खंय तरी म्हजो एक सप्न बसलो करपाक तो आज पुरा करता हांव एनावंस करता आज बरें दिसता आमचे करमलेवाडे फार्मर आसा शेडलेचे फार्मर आसा आसोड्डेचे फार्मर आसा नाकेरी भितरचे फार्मर आसा अशे खुबशे केपें तालुक्याचे फार्मर हांगा जमा जाल्ले आसा आज हांव आमदार कुडचड्या कडेन एनावंस करता की हे मशीन तुमचे खातीर दिल्ल्यो आसा तेका 2800 पर आवर ते घेता तो 1400 सरकार दिता 2500 वरां घेता मशीन आनी सपोर्ट 1400 सरकार दिता उरलेले जे गोवड फार्मर्स क्लबाचे जे मशीन तुमकां चलतले तेका फॉर्म करतले आनी ते फॉर्मात तुमची जे गव्हर्नमेंटाक वयता तो जालोच उरलेलो भाग जो आसा 1400 लागता तुमी दिता तो हांव दितलो तुजे खातीर दिवपाचे म्हाका फारीक करपाक जाय म्हणजे म्हजे हेतू जे आसा की कुडचड्या मतदारसंघात हांव केपेंच्या उलयना आमचे मतदारसंघात जे जे फार्मर आतां शेत रोयतले हेजे फुडें आयच्या तेजे जे हार्वेस्टिंगाचे मशिनां 2800 रुपया दिवंक पडटा 1400 रुपया मागीर सरकार दिता 1400 हांव फार्मर क्लबाक दितलो तेजे एक एप्लिकेशन आसतलें तो हांव कायकराक सांगतलो जो गोवड क्लबाचो प्रेसिडेंट आसा तेजो भाग जो आसा तुमकां आनी मदत करपा दिना तो हांव तयार करता आमदार आसा पासून आमदार तुमी घरा धाडटा तेन्ना मागीर पळया आमदार आसा पासून ते अर्दो भाग जो आसा कित्याक हांवें पळयता की गेल्या वर्सा इलेक्शनाक टिकेटार खंय तरी आमचे सोनपत्री मशीन हाडले आतां तेका मशीन हाडना तो असले म्हाजे फुडें फुडें जायना जे करून तुमी शेतां रोयता जे करून तुमी ताकद आसा जे करून फुडें आनी शेतकार येतले आमचे मतदारसंघ जावं ते करमलेवाडा जावं ते चिखलोडे जावं ते सोनपातोर जावं ते आसोड्डा जावं ते शेटले वा जावं ते खंय आमचे मतदारसंघाचे शेतां रोवपाचे जे ताकद तुमी दवरता तेजे खातीर हांव सपोर्ट करपाक रेडी आसा
हे एक भाग झालो. पुढलो भाग जो आसा आज आमचे वरवीं संदेश बाबा आमचे बाय आमचे योगिताबाई आसा. संदेश बाबाचो कोण एक्सपायर जालो. हेजे फुडें तुमकां गोरवांचो एक प्रॉब्लेम जाता. तेजे खातीर जर कॉमन फेन्सिंग करपाक जाय म्हणजे बाउंड्री वॉल म्हणजे शेतकारांक कितें करता आमचे शेत आमी तितलें करता. अशें करता आसतना आख्या शेताक फेन्सिंग करपाक फूल भायल्यान सगळ्यांनी गेट करपाक तेका जर सपोर्ट जाय तो देखून सरकारा कडेन करून आमी उरलेलो सपोर्ट आमी तुमी तिगांय मेळून आमी हे करूंक शकता. तेका लागून तुमी फुडाकार घेवपाक जाय. पूण इंडिव्हिज्युअल शेताक न्ही आख्खे शेत जर आसा भोंवतणी तेजे भोंवतणी आख्खे करून काडपाक जाय तर तेजे खातीर हांव सपोर्ट करपाक रेडी आसा. वास्तवाक कळ्ळें आमी सांगता तें तुमकांय कळ्ळें. तुमी शेत रोवपाक चालू करा. हांव सरपंचाक रिक्वेस्ट करता दोगांयकूय तशेंच झेडपीक रिक्वेस्ट करता ही स्कीम जी आसा गव्हर्नमेंट दिना जाल्यार हांव तुका सपोर्ट करतलो. म्हणजे आमी सपोज शिरकोरका पडटा ते तुमी फक्त 20 रुपया दिया 80 रुपया हांव दिता म्हणजे सरकार दिता जाल्यार बरें जालें. सरकार दिना जाल्यार हांव दिता. म्हणजे सांगपाचें कितें आहा की एक कुणबी न्ही तुमी एक कुणबी हांव करपाक जायना आख्खे भोंवतणी आयचो जो आसा तो खबर आसा हे हार्वेस्टिंग मशीन आणि ह्या मशिनाचे कितें बेनिफिट्स आसा ते हांव तुमकां स्पेशली खबर आसा पण तरी सुद्दां हांव सांगता की हेजे खूब गरज आसा आमच्या फार्मर्सांक आणि तेका लागून जास्तशे आयकून हांव फार्मर्स लोक सगळे हांगा एकठांय जाल्लेले आसा आणि हे एग्रीकल्चर मशीन हार्वेस्टिंग मशीन जे आसा ते हांगा हाडपाचें काम आमच्या आमदारान केलेलें आसा. ते सगळे बेनिफीट आसा ते आमच्या आमदारान येता. तेका लागून आमच्या आमदारान मोठ्यान ताळयो जावच्यो. असले कशेंच काम खंयचें ना की जे आमदार करना. आमच्या आमदारान कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सी खुबशे डेव्हलपमेंटल वर्क तशेंच तितून म्हाका दिसता हो सुद्दां एक डेव्हलपमेंटलूय काम अशें दिसता म्हाका. कारण ह्या मशिनाची हार्वेस्टिंग मशीन आहा तेची खरोखरच आमच्या फार्मर्सांक गरज आसली आणि तेजे सांगपाचे वेळेर खूब आसा त्या बाबतींत कशें यूज करप हे सगळें तुमकां आमचे सर सांगतलो. पण म्हाका इतलें सांगपाक दिसता की जी आमकां गरज आहा ती आमची गरज भागोवपाचें काम आमचे आमदार सदांच करता आणि ह्या फुडेंय करतले. म्हाका आनीक सांगपाक आमदार आमी सुद्दां खूब सतायल्लो आसा आमकां सायर असोळडेच्या गोंयच्या लोकांनी 15 वर्षी पावना खातली गोरवां म्हणून. तेका लागून आमदारान तोड काडलो तेका सोल्युशन काडलें. एक आमचे बाबा जिमा बाबा धरून एक क्लब रजिस्टर करून लायलो फार्मर क्लब रजिस्टर करून लायलो आणि त्या क्लबाक मार्फत ही आयज तुमकां मशीन आमच्या शेल्डे गांवांत लागलेली आसा. खूब गजाल मोठी तुमी ताका आमच्या आमदाराक ताळ्यांचो हे दिवचो. व्हडले शेतकरी सगळे आमी शेतकरी पूण आतां हिंगा आमच्या गांवांत एक्टिव्ह शेतकरी आनी अनएक्टिव्ह शेतकरी आहा. रोयना त्या पासून हे करता खडे शेत रोयता ते पण उदक पावना तो एक्सक्यूज सांगता. पूण लोकांनी सगळे रोवपा जाय उदक पावना म्हणटा कारण गोरवां खाता म्हणजे एक्सक्यूज न्हू. पळय हांव सुद्दां शेत रोयता पूण शेरवण नाश कोता म्हाका उदक पावना सगळे उदक भावाक वयता. हांव उदक भावाक रातचो वयता आतां सुद्दां वचपाचें जालां शेत. हांव WRD हेय फोन मारता हे उदक तुमी नाश पावना अशें धरचें न्हय. हांव पळय रातचो वयता तशेंच लहानपणा साकून हांव तरी पळयता आमचे शेतकार भाव आसा मोहनदास भाव आसा संजय भाव आसा सगळे जेणे आयज म्हाका दिसता शेत म्हणल्यार आमचे सुंदरसो वाठार जो आमचो आसा गांव जो आसा ते शेत कितें आसा शेत म्हणल्यार तेमी सगळे सांबाळून दवरले आसा. सुंदरसो गांव जो आसा आमचे म्हाका दिसता शेताक लागून आमचो गांव म्हणून आमचो कळटा आणि तेणी सगळे जे शेतकार जे आमचे आसात म्हणून आयज आमचो गांव आसा खंय तरी. आणि ल्हानपणाक साकून पळयता तेन्ना शेत सुद्दां सगळें शेताचें काम चलता तेन्ना एक व्हडली व्हडली मशिनां पयलीं साकून येताले जे कट करपाक. आतां पयलीं ल्हान आसतना आमी पळयताले की एक मशीन नासली की आमचे लेबर मॅन्युअली आमचे लोक आमचे गांवचे लोक मॅन्युअली जावन ते कट करताले आणि ह्या तरेन ते खूब टायम लागतालो आनी खंय तरी तो टायम वचप आनी शेत कापणी करप हे टायम लावन लोक खूब लागताले आनी ते इल्लेशे कारणां लागून फुडें म्हाका दिसता मागीर लोक इंडियात कमी जावपाक लागले. खंय तरी लोक भायर वचपाक लागले आनी शेतूय कमी रोवपाचें जालें. देखीक ती मशिनां आमी सगळ्यांत पयलीं साकून पळयताले की व्हडली व्हडली मशिनां येवपाक लागली आनीक शेत कटींग करपाक मशिनां येताली. आनी ते एवरी टायम शेत कटींग करपाक मशिनां येताली तेन्ना खबर आसा की आमच्या भायली कॉन्स्टिट्युएन्सी साकून कोणी तरी ते येताले भायले आनीक ते कटींग करून ते पेमेंट घेताले तितले. आनी ते मशिनां लागून म्हाका दिसता कितलेशेच फावटी आमकां मशीन हाडूंक पावना
थंय पावना म्हणून ती शेतकऱ्या बाबड्याची हाल जाताले, त्रास जाताले आनी तेचे मदीं खंय तरी फुफुसां वयर जाताली, कित्याक थंय पयलीं हाडप हांगा पयलीं हाडप हे सदांच त्रास आसताले. म्हाका एक गजाल सामकी खऱ्यांनी उमेद जाता की आयज जशें आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल सगळ्या म्हाका दिसता सगळ्या तरेन आनी सगळ्या खातीर जशी चिंतता, तशें आमच्या युवा खातीर चिंतता, तशी जाणटे सिनियर सिटीजन ल्हान भुरग्यां खातीर चिंतता, तशेंच म्हाका दिसता आयज ही एक बरी गजाल आसा आमची की आमचे शेतकरी बंधू आमच्या सगळ्या खातीर एक ही गजाल आयज हे मशीन आमच्या शेता खातीर, आमच्या उदरगती खातीर, शेता खातीर आनी शेतकऱ्या खातीर एक अत्यंत गरज आसली आनी ती जावपाक जाय आसली. आनी आयज म्हाका दिसता खंय तरी आज आमदार निलेश बाब काब्राल हेच्या फुडाकारान आनी तेणी हो फुडाकार घेतलो म्हणून आयज म्हाका दिसता आयज आमच्या गोवा फार्मर्स क्लबाच्या अंडर हे आयज मशीन हाडपाक पावले. आनी